आसा आतां सांतिनेज आणि तुम्ही हांगा पळोवंक शकता आमी जे आसा ते क्रिका कडेन आसा आणि क्रिके कडेन हांच्यांनी CCPन एक नेट घातलेली. हे सगळ्या क्रीक जॉयंट्सांचेर अशे आसात नेट्स घातलेले, पण तुम्ही हांगा बारीकसाणेन पळोवंक शकता की जी नेट आसा तो कचरो आसा तो नेटा वयर आसूंक जाय, पण हांगा अशी उलटीच गजाल आसा की कचरो जो आसा तो नेटा पोंदाक आसा आणि अडकून पडलेलो आसा. हे अशें एके कडेच न्हय, हे फक्त तुमकां दाखोवपाक हांव हें करता, पण अशें जालां की हे सगळे कडेन तशेंच जाल्लें आसा. जे जे पॉयंट्सांचेर सांतिनेज मागीर जावं पाट्यार नाल्यार खंय खंय तांच्यांनी नेटां घातल्या, ते नेटा कडेन सगळो कचरो सकयल बसलेलो आसा, पण नेटाचे कचरो आसा तो सकयल आसा आणि हे जे आसा नेट आसा ते वयर आसा. सो जे जे ब्लॉक करून सगळो कचरो घाण वास मारता आणि जे लोकल्स आसा सायडीन नाल्यार आनीक खंय ते कंप्लेंट करपाक लागल्या की एक सांजचो वेळ जालो की घाण वास मारपाक सुरू जाता. तशेंच पळोवंक गेले जाल्यार आमी हांगा ही घरां आसा, ही घरांसून सकाळीचे सकाळी टायमार प्लास्टीक उडयतात नाल्यार कचरो उडयतात. ही मोहीम जी आमी राबयतात की प्लास्टीक आणि हे सेपरेट करूंक जाय म्हणून, हे हांच्या खातीर आनीक कितें सेपरेट रूल करचे पडटले की प्लास्टीक जे क्रिकान उडयतात ते हांकां डस्टबीन कोण येता तांकां व्हरपाक ते तांचे कडेन दिवचें ना की क्रिकान उडोवचें. अशेंच अपडेटी खातीर तुमी पळयत रावात द गोवन. हांव नारायण पी सुर्लेकर.